प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू बोडव्याचो होर तुका बुजोन कोता आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगली रोजना तुजी स्तुती गायता प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू सूर्या चंद्री आनी तारांचो मोग उजवाड फांकून परकोन कोता तसो तूच मा सूर्या आमी परचोल तुजो प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू भोव पवित्र संस्कारान तुका भजूंक परनिपाट करूंक तुजे सांगाता वेळ चारूंक हे सांजे नव्यान आमी धांवून आयल्या तुजें दर्शन जेजू आमकां दी भोव पवित्र संस्कारान आमचे मुखार हाजीर जाल्ल्या जेजूक आमचें जिवीत ताच्या पांयाशी दवरून आमी परनिपाट नमस्कार करुया ह्या वेळार आमची मान बागावन सगलीं आमी खालत्या काळजान जेजूक आमच्या सोडवंडराक सगल्या मनान सगल्या काळजान सगल्या बळान आनी सगले सोबतीन परनिपाट आनी नमस्कार करुया Jesus, we adore you, lay our lives before you, how we love you. Jesus, we adore you, lay our lives before you, how we love you. Father, we adore you. Father, we adore you, lay our lives before you, how we love you. Yes, Father, we adore you. Father, we adore you, lay
Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Yes, Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, we adore you. Father, we adore you. Spirit, we adore you. त्रिएक देवाक तुका आमी परनिपाट नमस्कार करता. आमचे जिवीत तुज्या पांयाशी घालता. तूं आमचो रोचणार, तूं आमचो सोडवणदार, तूं आमचो सांबाळणार. ह्या वेळार गुप्ती आमची नदर भोव पवित्र संस्काराचेर दवरुया. ओगीच राव जेजूक पळय. जेजूक नमस्कार करूंक तुजे लागीं आयज कितें आसा? कितें घेवन तूं जेजूक परनिपाट करूंक सोदताय? बेस्तीच मान भागावन न्हू, पूण तुजें जिवीत आनी तुज्या जिविताचे भाग. What is it that you want to come to the Lord and adore Him with? तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. राया काळजाच्या दर्शन दी. राया काळजाच्या दर्शन दी. राया काळजाच्या दर्शन दी. राया काळजाच्या दर्शन दी. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या.
तुझे लागी आयल्या येसुम्या कुर्बे सागोरा दर्शन दी कुर्बे सागोरा दर्शन दी कुर्बे सागोरा दर्शन दी कुर्बे सागोरा दर्शन दी तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा तुझे लागी आयल्या येसुम्या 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 कुर्बे सागोरा दर्शन दी राया काळजाच्या दर्शन दी जेजू तुका आमी ह्या वेळार भोगूंक सोदता तूं जरी तर आमकां तुजें दर्शन दीत जाल्यार आमी तुका भोगूंक पावतले एकूच आमच्या काळजाची आशा जेजू ह्या वेळार तुका भोगूंक तुजें जिवें दर्शन घेवंक जेजू तुजें दर्शन दी राया काळजाच्या दर्शन दी आमकां तुजी पोरजां तुका भोगूंक सोदता तुजी पोरजां तुका आशेता जेजू तुजें दर्शन म्हाका दी ह्या भोव पवित्र संस्कारान खरेपणी तूं जिवो दिव ह्या वेळार ह्या जिव्या उंड्यांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता म्हजो भावार्थ वाडोय तूं कृपेचो सागोर दुनिया सगली कृपा तुजे थावन देंवता हेच कृपेन म्हाका जिवीत मेळटा तुजे कृपेचें दर्शन म्हाका फावो कर हांव पातकी सायबा म्हाका फावो ना तूं म्हज्या घरान आयिल्लो पूण तुजी काकलुतीन तुजें दर्शन म्हाका दी म्हाका फावो कर हेच आशेन दुनिया म्हजे दोळे तुका लायता आय लूक एट यू लॉर्ड म्हज्या सगळ्या जिवितांत आनी म्हज्या सगळ्या जिविताच्या कसपायांनी आडकोडींनी तूं म्हाका तुजें दर्शन दी जेजू ह्या वेळार कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी भोव पवित्र संस्कारान खरो जिवो देव आपले सगळे काकलुतीन आनी पूर्व येवजणेन
ह्या वेळार तुका म्हाका दर्शन दिवंक सोदता. सांसवाच्या कोण्या इतलो तुजो भावार्थ जायत जाल्यार ह्या वेळार एक घडी खरेपणी तुका ताचें दर्शन मेळटलें. बिलीव. तो आमच्या काळजांचो राय. लूक एट हिम. ताका पळय तुज्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी. हो पळय जेजू आसा. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. राया काळजाच्या दर्शन दी. राया काळजाच्या दर्शन दी. राया काळजाच्या दर्शन दी. राया काळजाच्या दर्शन दी. तुझे लागी आयल्या ए सोम्या. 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 जेजू तुका आर्गां दिनवास. तुकाच मोहिमा. कित्याक म्हाका कूड तुवें फावो केल्या. म्हजे कुडीक सांदे दिल्यात. विसोवे दिल्यात. You have given me senses, and through these senses I can feel you. You have given me senses so that I may feel you, so that I may see you. So that I may touch you. So that I may smell you. So that I may taste you. म्हजे कुडीचे विसोवे दुनिया तुवें म्हाका फावो केल्यात. तुका पळयोवंक म्हज्या दोळ्यांनी. तुका सासपूंक म्हज्या हातांनी. तुका चाखूंक म्हजे जिबेन. तुजो परमळ हांवें बगूंक म्हजे कुडीक तुवें विसोवे दिल्या. लेट मी फील यू लॉर्ड. तुका बगूंक म्हाका ह्या वेळार फावो कर जेजू. तुजें दर्शन म्हाका दी. तुजें दर्शन म्हाका दी जेजू. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power,
worship you with all my soul. I will worship you with all my strength, for you are my God. You are my God. You are my God. ज्या कोणाक चोड दिला ताचे कडल्यान देव चोड घेवंक रावतलो. दुनिया तुवें आमकां सांदे दिल्यात, विसोवे दिल्यात. देवाच्या राज्या पासत तुवें आमकां गूण दिल्यात, सवलती दिल्यात आमची उदारगत जावचे पासत. तुवें आमकां संबंद दिल्यात, रिलेशनशिप्स दिल्यात आमची वाड जावचे पासत, आमचो ग्रोथ जावचे पासत. तुवें दिल्ल्या देण्याचो आमी कशे भाशेन वापर केला हे आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान आमी येवजूंक आमकां ह्या वेळार तुजो उजवाड दी. Let us get into ourselves and reflect, what is it that I have done with all that God has given to me. देवान म्हाका जें कितें फावो केलां त्या वरवीं हांवें कितें केलां, कितें जोडलां, कितें सोडलां. कोणाकूय तुमचे मदल्या व्हडल्यान आपलो नियाळ करूंक दिसता जाल्यार ह्या वेळार सयेक घेवचो. टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी. व्हडल्या थाड्यान तुजी चिंतना जेजू मुखार दवर. सुमिया जेजू, तुवें म्हाका जायतें बरेंपण दिलां जेजू. हांव तुका आर्गां दिनवास दितां. म्हाका फावो नासतनाय तुवें म्हाका खूब खूब बरें दिलां जेजू. हांव तुका आर्गां आनी दिनवास दितां जेजू. हें सगळें तुजें बरेंपणा पासत. अदीक करून म्हाका एक घरकान्न दिल्या, म्हाका म्हजे भुरगे दिल्यात, म्हाका म्हजो वावर धंदो आसा, म्हाका भलायकी बरी आसा जेजू. जरी तर कश्टवता जायते वाटांनी, पूण तुज्या फुड्यान आयल्यार जेजू तूं सगळें बरें करून धाडटाय जेजू. हे खातीर तुका जेजू म्हज्या काळजांतसान, म्हज्या मनांतसान, म्हज्या कुटुंबांतसान, म्हज्या बायल भुरग्यांसान हांव तुका आर्गां दिनवास दितां. तुज्या हातान म्हजो हात जेजू,
Jesu tortawa. In today's Gospel, Jesus tells us the parable of the talents. And Jesus asks 10 servants to make good use of the talents which he has given them. And today, let us thank the Lord for all the talents and good values that he has given us. Dear Lord, thank you for the unique talents with which each of us is born, and for your support as we use them over the years with your grace and your guidance. Help us share with others these gifts which we enjoy, gifts of art, of music, science, farming, nursing, engineering, housekeeping, cooking, teaching, caring for children, and tending to the old and the ill. Dear Lord, we asked for strength, and you gave us difficulties to make us strong. We asked for wisdom, and you gave us problems to solve. We asked for prosperity, and you gave us purpose and brains to use. We asked for courage, and you gave us fears to overcome. We asked for patience, and you gave us situations where we were forced to wait. We asked for love, and you gave us troubled people to help. We asked for justice, and you called us to be just and to lead with integrity. Lord, we have received nothing that we asked for or wanted, but we received everything that we needed. For this, we are thankful. Amen. Tuže bori uzdongo kadu teotahau tuja udrat parotiu gloria मोगळा जेजू साक्रामेंतान रावलेल्या जेजू येद्या वेळार मोगळा जेजू तुज्या फुड्यान धांवून धांवून आयलो तुजो सांगात घेवन
तुका अनुभवूंक तुका भोगूंक मोगळा बापा दी म्हाका तुजो आदार दी म्हाका तुजी घोटाय हो वेळ तुज्या फुड्यान सारूंक तुका मागणी करूंक तूं म्हाका तुजो आदार दी सगळ्या म्हज्या जिविता खातीर हांव तुका दिनवासतां आनी आर्गां दितां एक एक दीस तूं म्हाका राखताय सांबाळटाय हो तुजो वावर करूंक तूं म्हाका बरी भलायकी दिताय म्हयने वर्सां साबार ह्या तुज्या देव मंदिरान हांवें वावुरल्यांत जो एक एक दीस एक एक घोडी तुवें म्हाका राखलाय तुवें म्हाका सांबाळलाय हे सगळ्या म्हज्या जिविता खातीर हांव तुका दिनवासतां आनी आयज पर्यंत तुका दिनवासूंक म्हाका तुजी कुरपेन बोल तुज्या विणे म्हज्यान कांयच करूंक जायना तूं दाखवेल हांव तुजो एक एक कुडीचो सांदो फांटे मोगळा बापा दोन दिसा तुका चिटकोन रावूंक दोन दिसा तुजें मागणें करूंक अदीक आनी अदीक तुजी जाणवाय म्हाका दी तुजे जाणवायेन म्हाका बोल मोगळा जेजू आनी वो वावर एक एक दीस हांव हो तुजो वावर कोत्तां ती तुजी कृपा तुजो आशिर्वाद म्हजेर घाल आनी ह्या वावरांतल्यान सगळें म्हजें जिवीत बदल मोगळा जेजू तुज्या विणे म्हज्यान कांयच करूंक जायना तूं स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उरलो ह्या वेळार ये जेजू दर दिसा बापा तुका दिनवासतानान तुका आर्गां दितानान तुका मोहिमा दिवंक तुजी जाणवाय म्हाका दी तुजे जाणवायेन म्हाका बोल आनी एक एक पावल मारता तेन्ना म्हज्या पावलान पावल घाल म्हजो सोमी म्हजो दोनी तूं जेजू तूंच म्हाका जाय सोमिया तुजे विणे म्हज्यान कांयच करूंक जायना तुजे कुरपेन म्हाका बोल जेजू मोगाच्या जेजू तुझी गोठाय म्हाका दी सुजा वेता दुस्मान मोजे पिरांतूर म्हाका बिरांत ना
जेजू तुजी भासावणी जांकां तुवें दिल्लें आसा आनी जें कितें दिलां ताचेर वावर करतात तांकां आनिकूय मेळटलें. ज्या कोणाक दिल्लें आसा आनी ताचेर कोण वावर करता तांकां आनिकूय मेळटलें. पूण ज्या कोणाक दिल्लें आसा आळसाय करता वावर करिना तांचें आसा तेंय काडून घेतले. जेजू ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद आमी मागता. आमची मागणी तुजे मुखार दवरता. बो करून जेजू तुवें जें कितें आमकां दिल्लें आसा तातूंत धादूस रावूंक आमकां शिकय. Teach us to be happy. Teach us to be content with what you have given me. तुवें जें आमकां दिलां तातूंत धादोस रावूंक आमकां शिकय. दुनिया खूब अवघड ह्या आयच्या संवसारांत. खूब अवघड जेन्ना आनीक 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 आय वॉन्ट मोर एंड मोर एंड मोर असली वागणूक जेन्ना संवसाराची चल्ल्या तेन्ना जें कितें तुवें दिलां तातूंतूच धादूस जावंक खुशाल रावंक भोव अवघड. पूण जेजू तुज्या पांयांशी हो वेळ सारून हीच कृपा आमकां दी म्हूण मागता. जेजू तुज्या पांयांशी आमी घालता खेरीत भाशेन आमची भाव भयणां जीं आशेक लोबदल्लीं आसात, घुस्पल्लीं आसात, सांडलेलीं आसात हीच आशेक लागून जेजू तुज्या पांयांशी आमी दवरता आनी आमी मागता ह्या आमच्या भावा भयणां पासत, आमच्या वडिलां पासत, आमच्या घरच्यां पासत, आमच्या इश्टां पासत वा आमच्या दुस्मानांय पासत जांकां हो आशेचो किडो लागला आनी ही आपली आशा भागोवंक ती कितेंय करूंक कितलेय पयस वचूंक तयार जाल्लीं आसात. इतलें की आपणाकूच विकून वा आपणाचोच एके भाशेन धंदो करून जिवीत पाड घालूंक तयार आसात. असल्या आमच्या भावा भयणां पासत दुनिया आमी मागता तुजे लागीं. हात लाय तांकां, दादूस कर तांकां, तांच्या काळजाची आशा भागोय जी तुज्या मोगा विरेन भागोवंकूच शकना. तुजो मोग दुनिया तांकां दी. जेजू हांवूय घोडी असल्या अडचण्यांत सांपडला जाल्यार म्हाका तुजो हात लाय म्हूण मागता. जण एकलो आमी मागता दुनिया म्हाका तुजो हात लाय. आमची जण एकल्याची आशा, आमच्या जण एकल्याच्यो आडकोडी, आमची जण एकल्याची ताळणी जेजू मुखार उबारया. जावं तुजी, तुज्या गोराब्याची वा तुज्या वळखीच्या मनशांची वा तुका समाजांत दिसती पडटल्यांची आशा जी आमकां पातका वाटेन ओडटा, आमचें जिवीत काबार करता. जेजू तूं हात लाय. तुजो हात लाय, तुजो हात लाय, जेजू पेकोय मोजे गाय. तुजो हात लाय, तुजो हात लाय, जेजू पेकोय मोजे गाय.
जेजू पेकोय मोजे गाय तुझो हात लाय तुझो हात लाय जेजू पेकोय मोजे गाय जेजून दिल्ले आमकां सांदे आसात जेजून दिल्ली आमकां भलायकी आसा जेजून दिल्ले आमकां गूण आसात जेजून दिल्ले आमकां कार्य आसा ह्या वेळार माग भोव करून वेगवेगळ्या कारणांक लागून जांची शक्ती काबार जाल्या जांची जिविताची उर्बा निवल्या माग असल्या मनशां पासत जे जिवीत जोडूंक सोदतात पूण कुडीचे भलायकेक लागून मनाचे भलायकेक लागून फाटीं उरतात तुझो हात लाय तुझो हात लाय जेजू पेकोय मोजे गाय तुझो हात लाय तुझो हात लाय जेजू पेकोय मोजे गाय तुझो हात लाय तुझो हात लाय जेजू पेकोय मोजे गाय तुझो हात लाय तुझो हात लाय जेजू पेकोय मोजे गाय तुजी सगली मागणी ह्या वेळार जेजू मुखार दवर विश्वासान जेजू मुखार तुज्या मागणी दवर बिलीव ट्रस्ट इन हिम आमची मागणी देव आयकता आमी मागचे आदीं आमकां कितें जाय तें ताका खबर आसा आमकां जाय म्हूण आमी मागता तातूंतलें आमकां कितलें गरजेचें ती ताका खबर आसा खंयच्या वेळार आनी कशे भाशेन तें दिवचें हेंय ताचे येवजणेंत आसा ही नोज Trust in him. Trust in him as if you got it. तुका मेळ्ळें म्हूण समजून तुजो भावार्थ आनी विश्वास दवर सगळी आमची मागणी भावार्थान विश्वासान जेजू मुखार दवरया आमचे हात उक्ते करून दिमीर रावन ताचे लागीं मागुया कृपा मागुया ताची काकलूत
कित्याक तो आमची मागणी आयकता, तो आमची काकलूत करता. सगळें जें कितें तुका गरज तें तुका मेळटलेंच, विस्वास दवर. जाचे पासत तूं मागताय तो तुजे मागणें आयकता. भोव करून तूं दुसऱ्या पासत मागताय तेन्ना जेजू तुजें आयकता. जी कोण बरी ना तांकां तो पेकोवणेचो हात लायता ह्या वेळार. सगळ्या वेळार तो तांचे बरोबर आसा. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिसांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिसांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिसांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तुज्या हातांत जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोरवासो. तुज्या हातांत जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोरवासो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. कारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. की रोजने तूं चलयता, तूंच म्हजो राजा. कुर्बाक काकलूत उपटवांटाय, देवीक जिवितांत बोताय. पातकी रोजने तूं चलयताय, तूंच म्हजो राजा. कुर्बाक काकलूत उपटवांटाय, देवीक जिवितांत बोताय. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो.
सदैव जावं देव, सदैव जावन देव, सदैव जावं देवाचें बो पवित्र नांव, सदैव जावन देवाचें बो पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावन जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव जावन जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें बो अमोलीक रोकोत, सदैव जावन जेजूचें बो अमोलीक रगत, सदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तारा वेल्या, सदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तारा वेल्या, सदैव जावं देव आत्मो सान बुजवंडार, सदैव जावन देव आत्मा सांत भुजबंडार, सदैव जावं देवाची माय बो भाग्यवंत आंकवार मारी, सदैव जावन देवाची माय बो भागवंत आंकवार मारी, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी खोतावीण गर्भ संभव, सदैव जावन मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोड संभव, सदैव जावं मारयेचें अनंतवंत कुडी ओतम्याचो स्वर्गावरण, सदैव जावन मारयेचें अनुद्वंत कुडी आत्म्या सयत सर्गावरण, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं भाग्यवंत जुजे मारयेचो बो निर्मळपती, सदैव जावं भाग्यवंत जुजे मारयेचो बो निर्मळपती, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भक्तां ताई, सदैव जावन देव ताच्या बोडव्या आनी भक्तां ताय. तुझी बरेपणा कोशिनियाटल्या तुझो गुणित्व कसो म्हूण मेस्तल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या तुझे उपकार दुनिया कशे बारयतल्या स्वर्गानी संसार ही तुझी नवला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोत्या दान शुक्रातानी तुवे आमकां दिल्या सासनाच्या सासना गायता